विसा उपरांत तुमकां येवकार पळोवया फुडल्यो खबरो. गोंयांत रेंव मेळपा संदर्भांत ज्यो अडचणी आसात त्यो सुटाव्यो करपाची मागणी घेवन रेंव काडपी रियल इस्टेट डिलर्स आनी बॅडमिंटन असोसिएशनाच्या वांगड्यांनी विरोधी पक्ष फुडारी दिगंबर कामत हांची भेट घेतली. तेन्ना आपल्या संबंधिता कडेन उलोवणी करून तांकां सगळ्यांच्या हितान पावलां उखलपाची विनवणी केल्या म्हणपाचें कळटा.